कार्बिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। गोंयचे राजधानींतले पाटो पणजीचो रस्तो सामको पिड्यार जाला। दिसपटी पणजी आनी खास म्हणल्यार पाटो वाठारांत कामदारांक येवपी लोकांचे हाल जावंक लागल्या। रस्त्यार व्हड फोणकुलां पडोवन एक्सिडंट जावपाची भिरांत आसा। हेराल्ड टीव्हीचे रोड्स ऑफ डिस्ट्रॅक्शन हें कापलीन आमी आज तुमकां दाखयतात। पाटो पणजी पळयात तो खास रिपोर्ट। आय थिंक पिपल्स अकॉर्डिंग फुडें रोड केल्लो न्हू शी पळोवपाचें न्हू थिंगासर रातचें बरें जाल्यार पडटाच आमी त्या वाटेन आतां मेन रोड पाटेरू हांगासर खड्डे पडल्या तुमी हांगासर गाडी चलयता तुमकां हांगासर कशे त्रास जाता तुमकां ह्या खड्ड्यांचो कसो त्रास जाता एकदम त्रास जाता भिरांत दिसा पडत म्हणून रेकॉर्डिंग करता आनी चड करून लेडिसांक ते रातचे गमना उदीक आहलेल्या गमना आतां म्हजो मिस्टर पडला एक फावट ही भशेन खड्डे पडलेले उदीक आहले ताका सोजमोंक ना तो पडलो आनी तो फातरांचेर शेवटलो आनी ताका मागीर ते रिब्स इंजरी जाली आनी तो मागीर हॉस्पिटलान मणिपाल घालचो पडलो ताका कितलो देसपेस आमकां हो देसपेस एक्चुली गव्हर्मेंटान उठोवपाचो आमकां पब्लिकाक न्हू नाजाल्यार गव्हर्मेंटान एक कंटिन्युअस टीम दवरपाची खड्डे भरपाची आमचे रोड टॅक्स घेयना कितले रोड टॅक्स आतां व्हेकल्स कितले जाले रोड टॅक्स खंय वयता रोडाक तो ते युटिलायज करिना जाल्यार कसलो फायदो खंय वयता पयशे सगळे ते मातशें गव्हर्मेंटान हेजे वयल्यान लक्ष घेवपाचें फॉर द सेफ्टी ऑफ द पब्लीक ओके नॉट फॉर द थिंग्स त्रास म्हणल्यार कितें तें पळय न्हू पावसान व्हडलें जालां न्हू कोणी पडटलो बिडटलो म्हणून हें केलां ते उदक बॅकीन आमी हिंगाच आसता न्हू पाटके म्हटल्यार तुमकां हेजो तो कसो रावता म्हटल्यार सगळ्याकूच पाट्यार हांगासर खड्डे पडला सगळे कडेन पडले तुमी हांगासर तुमी कामाक आसता काय गाडी टॅक्सी कडेन आनी त्रास जाता आसतलो मरे तुका त्रास जाता म्हणल्यार लोक येता वयता पळय ते बायकीकार बी ते पडटा खड्ड्यान हांगासर खूब जाण पडलेले एक दोग जाण पडला जाल्यार तूं इनिशिएटीव घेवन पुरयले ते खातीर केन्ना हांवें ना आतां आमचे कडेन काम ना न्हू घरचें हें केलां कोणा तरी CCP नाल्यार कोणा तरी हाडून हें करूंक जाय करूंक जाय आज जाता फाल्यां जाता म्हणीत निमणो काकुलो मॉलसाण टोका कालवटा मेरेन वचपी रोड ट्रॅफिका खातीर शुक्रारा दीस उक्तो केलो। मात काम पुराय जालें नासतना रोड उक्तो करून स्मार्ट सिटीचे अधिकारी लोकांक फटयतात अशी कागाळ थोड्या लोकांनी केल्या। रोडाचें काम आजून चलता आनी सगलो चिकोल जाला। काम पुराय जावंक नाशिल्लो रोड उक्तो करून स्मार्ट सिटी लोकांक फोंडान उडयतात अशें थोडे म्हणटात। The Tarmad Shrine to STP Plant Road was the first to be taken up by the Smart City Mission 8 years ago. The road was closed for construction of the culvert. But till date the road has not been completed and is a complete bluff on the people, activists said. म्हाका दिसता हो जो रस्तो आसा ताळमाडा कडल्यान म्हाका दिसता हाज्या पर्यंत कामत बिल्डींग पर्यंत सगळ्यान पयलीं हो रस्तो बंद केल्लो स्मार्ट सिटी जेन्ना प्रोजेक्ट सुरू जालो पळय 8-8.5 वर्सां पयलीं सगळ्यान पयलीं हो रस्तो तांच्यांनी खणिल्लो आनी ब्लॉक करून उडयल्लो आनी लोकांक येवपाक वचपाक मेळनाशिल्लें आनी तांच्यांनी तें कल्वटाचें काम करता म्हणिल्लें। आतां तुमकां मजा सांगता हो रस्तो जो आसा पळय तो आतां स्मार्ट सिटीचो ते प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट म्हणटा कांय कंप्लीट जावना हो रस्तो अजून इनकम्प्लीट आसा। सुरवातीक हाका बंद केल्लो कित्याक फर्स्ट स्टेजीन काम सुरवात हांगाच्यान जावपाचें आशिल्लें पण हांगा अजून काम कंप्लीट जावना हे पळय हांगासर उदक भरपाक लागल्यार तांच्यांनी परत तें हें काडपाक सुरू केल्लें आसा उदक वचना म्हणून कळ्ळें न्ही तें हें घातला पळय उदक वचपाक ते वयले ड्रेनेजीचे स्लॅब घातिल्ले ते काडपाक लागल्या। आतां सिवेजीचें काम काय हांगा अजून पर्यंत जावंक ना परत हांगा रस्तो खणचो पडटलो। आतां हें फक्त कितें लोकांक येरादारीक त्रास जावचो न्हू म्हणून जर सरकारान जर हें किंवा स्मार्ट सिटीच्या लोकांनी जर हें वयल्या वयर जर केलां अशें म्हाका दिसता पण जावं येता तशें कितें पण करता आसतना मात बाबानो आतां जेन्ना तुमी पावस गेल्या नंतर जे केन्ना हें सगळें खणटले पळय
तेन्ना मातशें करा. पण आतां सद्या प्रायमरी लेवलाचेर इम्पॉर्टंट गजाल लायट ना हांगा, लायट ना ह्या रस्त्याक. खंय तरी दिवे बिवे ते चालू करा. स्मार्ट सिटीच्या अंडर ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक इन्फॉर्म करान सांगा की हांगासर लायट घालपाक जाय म्हणून. दुसरी गजाल फुटपाथ ना चलपाक, ते मातशें फुटपाथीचें लक्षान घेया. आनी हे रस्ते खणपाचे ते खणा. पण अजून एकदां सांगता, जितलें स्मार्ट सिटीन काम जालां तितलें कमी दर्ज्याचें, सामकें कमी दर्ज्याचें. आनी सरकारान जितले टेंडर कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक दिल्या आनी जेंकां कोणाक टेंडर करूनासतना कॉन्ट्रॅक्ट दिल्या पळय, परत एकदां सांगता, तातूंत स्मार्ट सिटी, तुगेले हायवे, ब्रिजीस, कला अकादमी आनी आतां खंय पेडण्या खंयसर तरी कितें तरी पडला कॉलॅप्स जावन. हें बिकॉज ऑफ पुअर क्वॉलिटी वर्क. मातशें लक्षान घेया. आय मीन जस्ट गव्हर्मेंट जस्ट ब्लफिंग द पीपल. एक्झॅक्टली. गव्हर्मेंट कितें आसा पळय, गव्हर्मेंटान खऱ्या अर्थान लोकांचें सगळें लायफूच ब्लॉक करून दवरिल्लें आसा. पीपल हाव दे आर ब्लॉक. एक म्हळ्यार तुगेलें येरादारी तर जायत ना, दुसरें गजाल फायनान्शियली अजून पर्यंत बेकारी आनी लोकांचें लायफूय फुडें वचना. आनी तिसरी गजाल, जे कितें काम करता न्ही ते मरे तुमगेले इंजिनियर ना जाल्यार आमकां सांगा, आमी बरे इंजिनियर हाडून दिता जेणे करून प्लॅनिंग प्रॉपरली जातलें. आनी बिलीव मी ऑर नॉट, स्पेशली पीपल हू आर कमिंग फ्रॉम तालिगांव टू पॅन्जीम, ते हो रस्तो घेतात, कळ्ळें न्ही. आनी ह्या रस्त्यामुळे आनी तुका दुसरी गजाल सांगता, काकुलो मॉलान वचपाक होच रस्तो थंयच्यान असो आयल्या नंतर ताजो धंदो जर पेड्यार जालोच आनी ताजो धंदोय ऑलमोस्ट पेड्यार गेलो. I think so. If you see behind me, the status of the road, it is fully not complete, and this is so unsafe for people because I don't think there are proper lightings over here. And when you go ahead, you can see there's a full ditch down on the other side. If someone comes in, like someone who's familiar who resides here knows, what if a tourist who's coming in doesn't see it by any chance? There are going to be a lot of accidents that are going to be taking place. So first of all, smart city, as they say, doesn't have anyone under, like, the safety precaution measures which are there. If you have roads kept open like this, there should be barricades right up to the end, which are not being put. Even the other day on the other side of, the road going towards Taligaon side, I was about to fall in the ditch because one side of the road is done and suddenly the other side. We'll show you the clipping also so you'll understand better. Half-done roads, no barricades, very unsafe, and I don't know what kind of smart city it is. So just, they are definitely bluffing people because of people, shouting and voicing up, and even the High Court, saying that these roads have to be done on a particular day. Haphazard openings have been done. Again, very unsafe. So people, your life matters the most, so you have to be alert because the government doesn't care anymore. Bureau Report, Herald TV. केंद्रान निर्मिले बीजेपी एनडीए सरकाराकडेन गोंयचे शेड्यूल्ड ट्रायबान लोकां खातीर राजकीय आरक्षण मागपाची मागणी आनीकूय मोठ्यान करपाचो निचो मिशन पॉलिटिकल रिझर्वेशन फॉर शेड्यूल्ड ट्रायब्स ऑफ गोवा हाच्या वांगड्यांनी केला. दिल्ल्या उतरा प्रमाणे कायदो करून आरक्षण दिवपा खातीर लोकसभेन प्रस्ताव मागपाचें उतर बेगोबेग पुराय करचे हाची याद तांणी करून दिल्या. तुमकां खबर आसा, इलेक्शना पयलीं पार्लिमेंटरी इलेक्शन नोटिफाय जावचे पयलीं काँग्रेसीन ऑर इंडिया आनी एनडीए दोनी घटकान आमकां आश्वासन दिल्लें की आमचो जो रिजर्वेशन मुद्दो आहा तो ताबडतोब तडे लायतलो म्हणून. म्हणटकीच आतां पार्लिमेंटरी इलेक्शन जावन रिजल्ट जालो, एनडीए सरकारान, एनडीए जी घटक आसा ताणें सरकार फॉर्म केला. म्हणटकीच आमची मागणी आसा आनी एनडीएचो मुखेली आमचो बाब ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे प्रायम मिनिस्टर जाल्ले आसात, तांचे कडेन मागणी आसा की आमकां जे एश्युरन्स दिल्ले की सरकार फॉर्म जावन जायत ताबडतोब आमचो जो रिजर्वेशनाचो मुद्दो आसा तो तडे लायतलो म्हणून. आनी हे सीएमानी सांगिल्लें आसा की 2027 पयलीं आमचो रिजर्वेशनाचो मुद्दो तडे लायतलो म्हणून. त्याच बरोबर काँग्रेसीन एश्युरन्स दिल्लें, इंडिया घटक आसा ताणें एश्युरन्स दिल्लें की आपलें सरकार समज सत्तेर आयलो जाल्यार
आमचो जो रिजर्वेशना मुद्दो आसा 2003 साकून तो पेंडींग आसा तो आपूण तडे लायतलो म्हणून. म्हणटकीच जे पार्टीन ज्या घटक पक्षांनी सरकार स्थापन केला तांची जबाबदारी आसा की आमकां जे ताणें आशिर्वाद दिल्ले ते दिवपाचे. आनी जे ऑपोजिशन आसात त्या ताणें आशिर्वाद दिल्ले सरकाराचेर दबाव हाडून आमचो जो मुद्दो आसा तो तडे लावपाचो, सरकाराचेर दबाव हाडपाचो हे ऑपोजिशनालें काम. तर आमी सरकाराचेर मागतात, भोव करून आमचो प्रायम मिनिस्टर आसा ताचे कडेन मागतात की आमचो रिजर्वेशनाचो मुद्दो आसा ताणें ताबडतोब तडे लावपाचो प्रयत्न करचो. आनीक खंय तरी आडवाटी बसून आमचो जो मुद्दो आसा, आमचो रिजर्वेशन इशू आसा तो खंय तरी लांबोवपाचो आनी आमकां रिजर्वेशनां खंयच्यान पयस दवरपाचो हेतू ताणें बाळगिची न्ही. तशेंच आमची ज्या ऑपोजिशन पार्टी आसात तांचे कडेन मागणी आसा की सरकार समज आमच्या मुद्द्याचेर कांय विचार करना जाल्यार ताणें त्या सरकाराक दबाव हाडून आमचो मुद्दो तडे लावपाक सरकाराक भाग पडचें अशी आमची विनंती आसा. लो रिस्क म्हणल्यार ट्युरिस्टाच्या जिविताक धोको नासलेलो 14 धबधब्याचेर वचपाची वाट सरकारान हालींच मेकळी केल्या. रान खात्यान कांय दिसां फाटीं धबधब्याचेर वचपाची बंदी केली. मात आतां सैमाची मजा घेवपाक सरकारान चडसो धबधबे मेकळे केल्या. The decision, effective immediately, allows public access to several waterfalls categorized as low risk within sanctuaries like Mahadei Wildlife Sanctuary, Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and National Park, Netravali Wildlife Sanctuary and Kotigau Wildlife Sanctuary. The list of accessible waterfalls in Mahadei Wildlife Sanctuary includes names such as Pali Sattari, Hivram Sattari, Charvane Sattari, Gunguldev Sattari, Chidambaram Sattari, Naneli Sattari, Ukachi Khadi, Kumthal Sattari, Kumthal Sattari, Madiani Gululem Sattari, Khadi Gululem Sattari. Maida Kolam Waterfall in Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and National Park, Bhati Waterfall in Netravali Wildlife Sanctuary and Kuske Waterfall in Kotigau Wildlife Sanctuary have been categorized as low-risk waterfalls and will accessible for public. Notably, these locations were cleared for public entry via an official order issued on 18th July 2023. Bureau Report Herald TV. पेडणेच्या मालपे पोरस्को कडेन महामार्गा देगेवेली राखणेची वणोट सोनवारा देनपारा अवचितूच कोसळून पडली. रस्त्यावेल्यान वचपी एका गाडयावेलो लोक वाटावलो. सांज जाता म्हणल्यार हेच रस्त्याचेर आनीक एक कडेन माती कोसळून रस्त्यार पावली. लोकांनी ह्या रस्त्याच्या कामाचे दर्ज्याचेर टिका केल्या. आमी जे आतां हांगा आसा ते हे सायडीन नैबाग आसा आनी हे सायडीन मालपे आसा. ह्या मदलो जो रस्तो आसा जे बायपास रस्तो नॅशनल हायवे 66 काडलेलो आसा त्या हेचेर आसा. गेल्या म्हयन्याच्या 22 मेक आमी हांगाच रावन एक रिपोर्ट केल्लो की ही जी प्रोटेक्शन जी वॉल जी दिसता ती केन्ना ह्या पावसान कोसळांक शकता. आयज जर पळयशी जाल्यार आयज 21 ते 22 जून म्हणजे ना म्हटल्यार एका म्हयन्यान पावस जेम तेम पडला आनी तुमकां पळयता हांगा दिसतलें ही जी प्रोटेक्शन वॉल जी आसा ही हांगा कॉलेप्स जाल्लेली आसा. कोणी तरी आयज सकाळीं म्हाका म्हटलें की तुवें केल्लेली भविश्यवाणी जी आसा पळय ती खरी ठरली म्हणून. हेका भविश्यवाणी आमी म्हणिना, हेका आमी कॉमन सेन्स म्हणटा. जेंच्यांनी हो रस्तो केला पळय न्हू तेंच्यांनी आपली कॉमन सेन्स घाण दवरली म्हणून ही अशी परिस्थिती आयज आमकां हांगा पळोवपाक दिसता. तुमकां खरें सांगता आयज जो रस्तो जो हांगा जे प्रोटेक्शन वॉल कॉलेप्स जाला ही सकाळीं 8 ते 10च्या दरम्यान जाल्लो आसा आनी आमचो आमदार जो आसा प्रवीण बाब आल्लेकर ह्यो 4:30 आयज म्हाका म्हायती मेळटा थंयच्यान 4:30 ताची पाहणी करपाक येवपाचो आसा म्हणून. केन्ना येवपाचो आसा तर ती ही गोश्ट 4:30 सगळ्यांक ऑफिसरांक घेवन कितले हाचेर एस्टिमेट जातलो काय पळोवपाक येता काय कितें. हे जर पळोवपाक जर जाय आसलेले जाल्यार सुरवातीक पळोवपाक जाय ही प्रोटेक्शन वॉल बांदता आसतना पळोवपाक जाय आसलेले की हांगा ही प्रोटेक्शन वॉल जी इतल्या कोटीची बांदता MVR ही रावतली काय ना, हेचो फायदो ह्या लोकांक आनी ह्या नॅशनल हायवेक जातलो काय ना ही पळोवपाची गरज आसलेली. The driver Prakash, who along with 3 other occupants who had narrow escape, narrated his harrowing tryst with near death. गाडीवर पडलो वरनं गेले पुरा डसला गाडीवर
तुम्ही आत होते हां आम्ही चौघजण होतो. म्हणजे असं कोणाला काय नाही नाही, पण मोठा जो दगड पडला तो पुढं पडला हां आणि दुसरा मोठा दगड वरनं गेला गाडी. मोठा दगड होता. तो मोठा मेन रस्त्यावर आम्ही लेफ्ट साईडला आहे जिथं जी दिवार तुटली आहे ना ती साईड वॉल आहे ती जिथे ढासळली तिथं साईडला असल्यामुळे ते थोडी ती अशी अडकून राहिली म्हणून वाचलो. मोठा दगड वरनं गेला. आम्ही राईट साईडला असतो तो पुरा दगड गाडीवर. तुम्ही कुठून सर? एक्चुली लकीली यांचे कन्सल्टन्सी एमवेरेचे एक लकीली हांगा आयिल्ले पळोवपाक. हांवें तांकां विचारलें बाबा कितें चल्लां. ना तो रोड 30 मिटर्सूच आमकां आशिल्लो म्हणून ताका लागून ती धाकटी म्हणजे बेंचीस करून नाजाल्यार व्हडलो हे करता आसले. हांवें म्हटलें 30 मिटर्स आसा आनी हायट जर तेची 35 अबाव आसा हाव यू कन्स्ट्रक्टेड ह्यो ताका क्वेश्चन्स मार्क केलो. हाव एमवेर एज डन दीस युअर PWD सरकारान कशें कितें केलें. सो म्हाका दिसता हे जाणून बुजून केलेलें आसा. आनी हांवें हे टॅक्निकली गोश्ट इवन ऑथॉरिटीजा कडेन उलयलो PWD कडेन बाबा ही रिस्क आसा आयज ना फाल्यां हांगासर त्रास जातलो म्हणून. एक तर ह्यो हायवे आसा ह्यो कर्दनकार ठरलेलो आसा फ्रॉम पत्रादेवी टू धारगळ. हे आतां नवीन कर्दळकार आमकां आमच्या सरकारान ओपन करून दवरलेले आसा अशें म्हाका तरी दिसपाक लागलें. ते जाणून बुजून जेन्ना खबर आहा बेंचीस न करता ही वॉल तयार केली. रिस्पाट एनी टायम. आतां जी गोश्ट जी आसा पळय दिसाचें घडलें रातचें घडलेलें आनी कोणाच्या तकलेर पडलेले गाडयांचेर पडलेले कितें जातलें असलें कोण जबाबदार आसा. MVR जबाबदार आसा काय PWD जबाबदार आसा. In the second incident on N866 in a day, a boulder broke loose from the cut mountain side at Mahakhazan, Dhargal and was lodged precariously on the retaining wall. The deputy collector Shiv Prasad Naik and PWD rushed to the spot. No one was injured in the second incident also. Eyewitnesses feared that if not removed it would roll onto the highway by night. The JCB which was brought to the site was being repaired. आम्ही आता जे आसा ते महाखाजन नॅशनल हायवे 66 आसा. गेले वर्सा ही जी प्रोटेक्शन वॉल जी दिसता पळय ती बांदल्या. आमची MVRचे हो प्रकार आसा. लास्ट टायम गेल्या वर्सा ह्याच पावसान कॉलॅप्स जाल्ली आनी मोठ्या प्रमाणात पडटाली. म्हणून आयज जर आतां जर पळयलें जाल्यार 3च्या दरम्यान हे जे हांगा जे दिसता पळय खडप मोठेशे ते सुटलेले आसा आनी ते सुटलेले खडप ह्या प्रोटेक्शन वॉलाचेर पडलेले आसा. आनी मजेशीर गोश्ट अशी की हांगा हे जी दिसता आमचे JCB जी दिसता ते हांगा सारके करीत बसल्यात. एक्चुअली 2 इन्सिडंट घडल्यात. एक हांगा घडला आणि एक मालप्या जो आसा तो मालप्या सकाळी संपूर्ण जो डोंगर कोसळून प्रोटेक्शन वॉलाचेर पडून हानी जाल्लेली आसा आणि रस्तो बंद आसा. पेडण्याचे जे आमचे डेप्युटी कलेक्टर आसा शिवप्रसाद नायक हांणी ह्या PWDक फोन मारून ना म्हटल्यार जाल्यार तितलो वेळ फोन मारता की बेगींतल्या बेगीन JCB धाडात म्हणून. पण अजून पर्यंत थंयसर JCB पावना. कारण कितें आसता तर हांगा जे खडप आसा ते खडप काडप चालू आसा अशें. 2 प्रकार आसा. एका सायडीन रस्तो कॉलॅप्स जाल्लो आसा पूर्ण मातये खाली गेल्लो आसा ती काडपाचो प्रोसिजर चालू आसा. आणि हे अजून पडलेले ना. अजून हेंचे कडेन JCB एक आसा आणि अशी नाटकां ह्या PWDन चलयलेली आसा. अशा पद्दतीन जर काम जर सरकारचे PWDचे जर चालू जर जालें जाल्यार संपूर्ण पावसान जी हानी जातली ती एक JCB काम करू शकतली काय कितें. आणि डेप्युटी कलेक्टर जर फोन मारता PWD जाल्यार PWD येई किंवा जेई जो आसा तो म्हणटा आपूण हांगा धाडलेले आसा ते जाल्या उपरांत धाडटा. म्हणजे पेडण्या तालुक्याचो जो OCD जो इन्चार्ज जो आसा तो इन्चार्ज सांगता PWDक जाल्यार PWD आरामात आसा. म्हणजे PWDच्या सकयल डेप्युटी कलेक्टर काम करता काय कितें अशा पद्दतीचें सिच्युएशन संपूर्ण पेडण्या तालुक्यात आसा. Makbul Malgimani and Vinod Methar for Herald TV. गोंयचो फामाद नाटक करपी राजदीप नायकान आज कांय कलाकारांनी घेतलेल्या पत्रकार परिशदेक मुत्र्याच्या प्रभावाखाला येवन घेतलेली पत्रकार परिशद अशें मानीत टिका केल्या. हे कलाकार कला अकादेमीच्या मोगा खातीर न्हय जाल्यार मुद्दम धाडलेले अशें राजदीप म्हणटा. राजदीपान ह्या पंगडा कडेन राजकारण कुशीक दवरून कला अकादेमी खातीर एकठांय येवपाचें आव्हान अशें लेगीत केलां. पण जेन्ना पळय टिका करताली ती फकत एकाच व्यक्तीचेर टिका करताली ती म्हणजे गोविंद गावडेचेर. म्हाका अशें म्हणचें दिसता
अरे बाबा नो, तुम्ही त्या गोविंद गावड्याचेर टिका कित्याक करता? सगळे करिनासले काही जाणांनी बरे उलयले, मुस्केच असले ते. कित्याक करता की हेतून एक दिसता की हेंच्या फाटल्यान एक राजकीय कोण तरी एक व्यक्ती आसा आणि ती तांकां पुश करता की गोविंद गावड्याचेर तुमी मातशी बदनाम करात, ताका मातसो खाली उडयात आणि एक राजकीय वृत्ती एक खेळी चालू आसा अशें दिसता. आणि म्हाका एक सांगूंक सोदता की ताजेर तुमी आरोप करपाचें कारण कितें? तेजे आरोप करपाचें कारण कितें? कारण तो बहुजन समाजाचो सेवक आसा म्हणून? काय तो एक उत्कृष्ट कलाकार आसा म्हणून? काय एक कमी लेवलाचेर एक बरो कलाकार मंत्री जाला म्हणून? हेतून एक स्पश्ट जाता की कला अकादमीचे व्हडले पडून गेल्ले ना. जे बैठकीक आशिल्ले जे व्यक्ती उलयताले तांकां कला अकादमीचे पडून गेल्ले ना. तांकां पडून गेल्ले आसा कितें की गोविंद गावडे कसो सकयल उडयतलो, ताका खंयचो कसो खर्च येतलो म्हणून ते परत परत ताची राजिनाम्याची मागणी करता आणि ताका काडून उडोवचो म्हणून अशी धमकी दिता. टिका केलीच ताणें की कला अकादमी अशी आसा, कला अकादमी तशी आसा, कला अकादमीन उदय करता, कला अकादमीची लायट पेटना, कला अकादमीचो सावंड सिस्टम ना. अरे बाबा, म्हाका एकूच प्रश्न विचारचो आसा, ज्या दिसा कला अकादमी ओपन जाली चला करात म्हणून नाटकां, आज पर्यंत कितली नाटकां जाली रे बाबा न्हू? हांव त्या आयोजकांक विचारता, आयज पर्यंत कितली नाटकां जाली, कितले तियात्र जाले, कितले कार्यक्रम जाले? सगळे व्यवस्थित जाले, कोणाची टिका ना, सगळे उमेदीन पळयले, उमेदीन गेले. पयलींच म्हाका एक याद जाता, आंबेडकर जयंती दिसा फूल डे, कितलोसो लोक हाऊसफुल. त्याच्या उपरांत नटसम्राट नाटक, ते सुद्धा रातचे 10:30 सोंपले. सकाळी 9, 9:30 स्टार्ट जाल्ले, लोकांची गर्दी ती रातची 11 पर्यंत गर्दीच गर्दी. आणि सगळ्यांनी खुशेन हे नाटक पळयलें, सगळ्यांनी खुशेन हो कार्यक्रम पळयलो. तर तुमच्या पोटान दुखता कित्याक? चलता न्हू कार्यक्रम, चलता न्हू, काम चलता. हितून एक सिद्ध जाता तुम्ही फक्त ते गोविंद गावडे टिका करता. जर राजदीप नाटकान तशें आमचो शिरोडकर बाबा आसा, आमचो आमोणकर बाबा आसा, हेंच्यांनी खुबशी टिका केल्यो, आमोणकर बाबा आसा. तर राजदीप बाबाची पण म्हटल्यार सांगपाचें म्हटल्यार की राजदीप बाबाची कितलीशीच नाटकां जाली मरे. आणि आयज सांजे 7:30 गांव जाला जाणटो, तिसरे फावट नाटक आसा. म्हाका दिसता तेंय हाऊसफुल जातले, 4थ्या नाटक जातले. पूण टिका करता कोणाचेर? कला अकादमी जर अशें जालां, तशें जालां, तशें जाल्यार ताणें त्या अधिकाऱ्यांक कंप्लेन करची, बाबा तुमचें हें सारकें ना, आमी आतां हांगसर नाटकां करिना, आमी ह्या हेचेर बहिष्कार घालता, सगळ्या कलाकारांक बहिष्कार घालचो, कांयच करप ना. पूण तरी आसतना सगळे जाण उमेदीन आमी सगळे पत्रकार सुद्धा थंय रेडी आसता, सगळे कार्यक्रम पळयता आनी सगळे जाण खुशी जावन वयता. अशें विघ्न संतोशीपणा, अशी अडथळे आमच्या कला अकादमीक सारवार करपाक हाडूं नाका. पूण पापियानो येतना बेजीक तरी अभ्यास करून येया मरे. म्हणजे तुमकां खर्चाची खबर ना, ती प्रेस कॉन्फरन्स कितें म्हणटा ती खबर ना, तुमकां आमुडले आनी तुमी आमडीत येयले अशें करूं नाका. कलाकार तुमी फाटीं कणो आशिल्ले कलाकार, तुमचो अभिमान आसपाक जाय एज अ कलाकार म्हणून. जें कितें खरें तें खरें उलोवपाचो असो तुमचे कडेन धाक आसपाक जाय. आनी अशा वेळार तुमी येवन कितें उलयता आनी पत्रकारांक कितें तुमी बुद्दू समजल्या. पत्रकार ते आमचे हुशार पत्रकार, तांणी तुमकां नाका शेवट करून सोडले ते सबंद गोंयभरांनी पळयल्या. सो तुमकां सगळ्यांक ज्या प्रेस कॉन्फरन्स घेतले पळय, जे खंयच्यान प्रतिनिधी येयल्ले पळय तांचे कडेन आनी तांचे कडेन सगळ्यां कडेन विनंती करता की हांव नाटक करताच थंय, पूण हांव कशे पद्दतीन नाटक करता तें पळोवपाक जाय जाल्यार मुजरत आयज येवचें. आयज म्हजो शो जवळ जवळ हाऊसफुल जायत येयला. हार्डली एक 100 ते 150 टिकेटी कितें तरी आमचे कडेन बाकी उरल्या. सो जवळ जवळ हाऊसफुल आसा. तो हाऊसफुल शो आमी तुमची सावंड सिस्टम आसतना भाड्याची हाडून कशी करता पळय ती पळोवपाक येवचें. आमच्यो लायटीक कितें जाता भानगडी त्यो पळोवपाक येवचें. पड्डो जो आशिल्लो पळय पयलींचो दाट गडगंज ओपनिंग कर्टन, तो काडून आतां ताजेर कसलो पड्डो घातला तो पळोवपाक येवचो. आनी कला अकादमीची जी दशा आसा पळय ती जर तुमी पावना आसत पळोवपाक कला अकादमी, जे पत्रकार परिशदेक बशिल्ले ते जे कलाकार म्हणून आसा तांणी जर पळोवना आसत जाल्यार मुजरत येवचें. आनी ताज्या उपरांत खरें फट कितें आसा तें तुमी जुस्तीस करचो. कारण तुमी आयज लोकां कडच्यान लस केल्या पळय तशी लस आनी
करून घेवं नाका, कारण कितें उलयतना निदान बेजीक तरी गजाली येता कलाकार म्हणून तुमकां खबर आसपाक जाय. परत एक फावट तुमकां देव बरें करूं म्हणटा म्हजी एड केल्या बद्दल. आनी आयज 22 तारखेचो शो हावसफूल आसा. तुमी येत जाल्यार तो ओवरफ्लो जातलो अशी अपेक्षा करता आनी तुमची वाट पळयता कला अकादेमी पळोवपा खातीर. नाटक न्ही पूण कला अकादेमी जी वास्तू आसा ती पळोवपा खातीर तुमकां आपयता. देव बरें करूं. स्कूटरीन वचपी एका मनशाचेर एका SUV गाडयेन सोळवारा सकाळीं 7 वरां हांगा धपको दिलो. ह्या एक्सिडेंटान स्कूटर चलोवपी सोंपलो. स्कूटरीचेर धपको दिवन हे SUV गाडयेन देगे वेल्यान लायटीच्या खांब्याक धपको दिलो आनी सगल्यांनी तिगासाण पडून गेले. पणसाचे फेस्त सोणवारा पणजे व्हडे उमेदीन आनी दोबाच्यान मनयले. सांजवेळा फेस्ताच्या आदल्या दिसा हे फेस्त मनयतात. ह्या फेस्ताक नॅशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लायंड आनी कासा भुरग्यां खातीर आसलेल्या लोकविश्वास स्कॉलान वांटो घेतलो. Just a few words. I would like to thank the media. They've come in force to yet again to support this event. And I can see a lot of our friends here. And we cannot forget all our friends here from National Association of the Blind, to Lok Vishwas, to Kalam's here, Sultan's here, our chess friends are here. 4 years ago we had done a festival called Guzgancha Fest in Santa Cruz. So I'm happy that they're loyal to me and they keep coming wherever we go. So we won't take much time because the next program is all ready. We have to turn back. They're going to start slicing the pomos, cutting the pomos. Yes. म्हजो co-host Dr. Lee, तुमकां आमी वेलकम करता. Hi everyone, we'd like to welcome you on behalf of Voice of Sakar Marius Fernandez. Thank you very much to the media, our friends, and we have a lot of vendors here, so please patronize the stalls. Welcome to yet another Goiche Fest by our Marius Fernandez and his Festa team. For your information, let me say that Marius Fernandez has been doing this fest for over 25 years and this is his 84th festival, and these festivals are to recognize Goa's heritage, culture, life of people and empowering marginalized communities within Goa. And also today another significant milestone is there. That is, this is the 24th World Goa Day, and this World Goa Day recognition of Goa was started by Marius Fernandez 24 years back, and so we are celebrating these two things. About festival, I have been saying it earlier also. These are inclusive and festivals for all communities to come together. We are celebrating diversity in our life. बातोरा युनायटेड पंगडान मारून कुर्तोरी आक्षी स्पोर्ट्स क्लब स्पोर्टिंग क्लब विराबाट आच्या 9A साइड फुटबॉल सोडतीच्या सेमीफायनलान पावला. शुक्रारा दीस सेंट एलेक्स चर्च मैदानार जालेल्या ह्या खेळान दोनूय पंगडांनी बरो खेळ दाखयलो. आयच्या खबरापत्रान इतलेच. हेराल्ड TV खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदी खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.